A motorcycle parked inside a house compound at Kotigaon in Kankona was allegedly stolen while the owner were away. Police have launched an investigation after CCTV footage provided by a neighbor showed an unidentified person riding away with the bike. आमी नाहली घरा सो डॅडी बायक घेवन घरा येयल्लो आनी बायक ती आमगे सदां बरी म्हणा भायर पार्क कोत्ताय कंपाउंडा भायल्यान पार्क कोत्ताय. सो डॅडी ती बायक पार्क करून तो भितर येयलो आनी तो कितें काम करपा लागलो आनी फाटल्यानसान वयर येता म्हणल्यार बायक ना रस्त्यार. सो बायक ना म्हणटरी मागीर डॅडी पॅनीक मोडा गेलो आनी आमी घरान आसली हांव मुगे बायले थिंग आसलो. सो डॅडी पॅनीक मोडा गेलो म्हणटा डॅडी म्हाका फोन केलो आनीक मागीर पुलीस स्टेशनार गेलो हिंगा चॅकपोस्टार पळ्या थिंग व्होन तेमकां मेळ्ळो तेमकां सांगलें बायक रॉबरी जालो म्हूण आनी मागीर तेच्या फाटल्यान डॅडी व्होन काणकोण FIR केली बायक ना म्हूण. आनी मागीर पुलीस येयले घरा कडेन विचारलें CCTV फुटेज आहा काय म्हूण तें आमगे दिश्टी पडना भायल्यान कितें आहा तें. सो मागीर पुलीस म्हणपा लागले मॅटार व्होन चॅक कोत्ताय म्हूण. सो तुमी मॅटार चॅक केलें तें थिंग कांय मेळना. मागीर हिंगचो अतुल पांडे म्हूण आहा तो तेगे घर आहा हिंगा. सो तेगे कंपाउंडा भायल्यान 2 कॅमेरा आहाय. सो तेका रिक्वेस्ट केला आमी मातशें तुगे फुटेज मेळटली काय म्हूण. सो तेणें आमकां फुटेज धाडली 4-5 फुटेज धाडल्यो आनी मागीर लास्ट फुटेजी तेगे ती आमगे बायक दिश्टी पडली ती वयता ती. आनी तेन्ना वयता तेन्ना तेका चोयल्यान तेन्ना म्हजे बराबर तो रामदास PSI तोय आहलो आनी हांव डॅडी आनीक थिंग मागीर बायल आहली. सो आमी ती फुटेज मेळ्ळी. मागीर रामदासान म्हणलें आपूण फॉलो करता आनी तो बायक घेवन वयता तेगे फाटल्यान ट्रॅवल बॅग आहली आनी विदावट हेल्मेट तो बायक घेवन गेला. आनी आमी गारयेन म्हणटा गारयेन पळ्या व्होन चॅक केलें कित्याक ट्रॅवल बॅग आहा म्हणटरे सो क्युरियस पळ्या म्हण आसत काय येयलो काय म्हूण. सो पळ्या व्होन चॅक केलें मागीर वी चॅक्ड काणकोणा रेल्वे स्टेशन बस स्टँड आनी पाळोळ्या बेश्टो रावंड मारलो जस्ट टू क्लॅरिफाय बायक खंय वाटेर आहा जाल्यार. मागीर घरा येयली आनी मागीर नेक्स्ट डे म्हाका पुलिसान सचिना थिंगा फुटेज चॅक कोत्ताले थिंग तेन्ना मेळना. मागीर पोत्तून चॅक केलें तेन्ना मागीर थिंग आयज मेळ्ळी सकाळ फुडें आनीक आतां तेका ट्रॅक कोत्ताय ते चोया कितें कोन्न मेळटा तो. लेट्स सी होपिंग फॉर द बायक टू गेट इट बॅक. पोळे लोलये काणकोण गोवा हांगा 5 तारखेक सांजची एक स्कूटर पार्क केल्ली. पूण तरी चोरी करून घेवन गेलो. स्कूटरचो नंबर आसा GA10D 3032. ही चोरये स्कूटर वतरीक ताच्या ओनरान पुलीस कंप्लेंट केल्या आनी काणकोण पुलीस मुखाल्ली चवकशी करता. आयज गोंयांत मोठ्या प्रमाणात चोरी जावपाक लागल्यात आनी चोरी जावपाची कारणां खूब जरी आसलीं तरी वचत ती चोर भावर आसात. आनी आयज आमच्या बॉर्डरीचेर चडश्यो गेटी ज्यो आसात त्यो गेटी ओपन आशिल्ल्या कारणान 2 व्हिलर 4 व्हिलर ह्यो बिंदास गोंयांत येतात आनी गोंयच्यान वतात आनी चड अशा गाडयांक एक फावटी मुखार फाटीं नंबर प्लेट उरनात पूण त्यो आडोवन चॅक केल्यो वचनात. आनी ताका लागून चोराले आयते फावता काय कितें म्हूण लोक प्रश्न करतात. लोक डिमांड करतात की गोंयच्यो ज्यो बॉर्डरी आसात त्या बॉर्डरीले गेटीचेर बरें स्ट्रिक्ट उरपाक जाय. लोकांचे डॉक्युमेंट चॅक करपाक जाय आनी मेन म्हणल्यार ज्या गाडयांचेर नंबर प्लेट उरनात नंबर घाल्ले उरनात त्यो गाडयो गोंयांत सोडची न्ही. आनीक कांय गाडयांचेर प्रेस बरोवन येतात पूण ते रिपोर्टर उरनात. कांय पुलीस म्हूण बरयतात. कायद्यान प्रायवेट गाडयेचेर पुलीस म्हूण बरोवपाक जायना किंवा बाकीचें कांयच बरोवपाक जायना. पूण तरी आसतना चड अशें आमी पळयतात की प्रायवेट गाडयेचेर पुलीस आर्मी आनीक मेळटा तें बरयतात आनीक गेटी वयल्यान बिंदास ह्याडच्यान येतात. तांची खरें म्हणटल्यार चवकशी जावपाक जाय. आनी जेन्ना गेटी स्ट्रिक्ट जातात त्या टायमार चोरूय बी येवपाक भितात आनी वचपाक भितात कारण गेटी चॅकींग पावरफूल आसा मरे म्हूण. काणकोण पुलिसा कडेन आनी बाकीच्या पुलिसां कडेन लोकांनी विनंती केल्या की जी गेट आसात त्यो स्ट्रिक्ट करात आनी पावरफूल चॅकींग करात कारण अशें जर उरत जाल्यार खंय तरी चोरयेक आळा बसतलो म्हूण. इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार काणकोण.